Sanबाट गयो Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca vera Amche paso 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 Jesu lagi vinotiku Oi Bapa Ani Putra Ani Rohi Hotya Adi Ani Soda Soroika Amen Bogda Shavera Amchaskara Amche Paso Saiva Jesu lagi Bogda Francisca vera Amche paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca vera Amche paso Jesu lagi Bogda Francisca vera Amche paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca vera Amche paso Jesu lagi vinotiku Bogda Francisca vera Amche paso Jesu lagi vinotiku Oi Bapa
pasó salva Gesù la prima Bogda Francisca Vera Amce pasó Gesù lagi Vinotico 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 Mohima Bapa Hari Putra Hari Puri Hotnya Hari Adam Hari Soda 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 Amen Bogda Shavera Amchaskaya Amchika Sosaba Gesù lagina Bogda Francisca Vera Amce paso Gesù lagi Vinotico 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 Mohima Bapa Hari Putra Hari Puri Hotnya Hari Hari Sada Sada Sonoida Amen Bogda Shavera Amchaskaya Amchi paso Saba Gesù lagina Bogda Francisca Vera Amce paso Gesù lagi Vinotico Bogda Francisca Vera Amce paso Gesù lagi Vinotico
आमचे पासो जेसु लागी विनोती को Volta Francis Xaviera, आमचे पासो जेसु लागी विनोती को Volta Francis Xaviera, आमचे पासो जेसु लागी विनोती को महिमा हानी होता हानी होती बहुत बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणे. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या प्रगटणारा आणि संदेशकारा, जेजूची बरी खबर दिवंक तूं आपलो देश सोडून देशा देशांनी भोंवलोय आनी आमचे गोंयचे भुमीचेर तुजें पावल दवरून आमकां जेजू दिलोय. तुज्या भावार्था वरवीं आमकां भावार्थ मेळ्ळो. तुज्या पावलांनी आमची पुर्वजां आपल्या भावार्थाचें जिवीत जियेलीं आनी आमकां तुवें दिलेलो भावार्थ दिवन वाडयली. तुज्या देण्या पासत देवाक आमी दिनवासता आनी आतां आमचे पासत जेजू लागीं विनंती कर म्हूण मागता. तुमकां जाय तें मागात. जेजूच्या सैनिकां आमकांय जेजूच्या मोगाचे आनी बरे खबरेचे परगटणार जावं. जेजू कडेन माग आनी आमचे वयली सगळी पेस पिडा आनी हो वायरस पयस कर. आमचे धर्मग्राम एक भावार्थाचो दिवो कर. हे आमी मागता बागेवन फ्रांसीस शावेरा फुडें घालून जेजूच्या नांवी. आमेन. देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमया, पावला पाऊल मारून वाटू चलूया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमया, जेरुसालेमच्या देवा वसीचे ताका जावे तुवें मेळून वचपाचें. पावला पाऊल मारून वाटू चलूया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमया, पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमया. स्वर्गधुनी तो विहित आमचो देव, आम्हा सगळ्याचो निराळा आशीर्वाद. पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमया, पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया. देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमया. आयच्या मिसाची इंटेन्साबा हे भाशेन युरो 2008 मीस वेडिता ताची भयण एंथोनी वाजाच्या आत्म्यांक मीस वेडिता सिस्टर सिसिना वाज. ते भाशेन फ्लाविडोच्या सल्माच्या दिसा देवाच्या उपकाराडोंक मीस वेडितात अशी माय पाय. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या उपकाराडोंक मीस वेडिता एरिक सोज. कामिल डिसोजाच्या आत्म्यांक मीस वेडिता एंजेलो डिसोसा. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या मानांक मीस वेडिता मॅगी आनी आशीष डिसोसा.
तेच भाशेन आयज आमी मागुया जी आपल्या सॉल्माचो दीस मनयतात. एक बेनायफर फेर्नांडीस हो आपल्या सॉल्माचो दीस मनयता. तसोच जॉयल डिसोसा आपल्या सॉल्माचो दीस मनयता. खरेच भाशेन तांचे पासती आमी मागुया. आयज आमचे मदें हाजीर आसा फादर विकी मेंडीस MSFS सोसायटीचो. सद्याक कलमीस हे सुवातेर सावंतवाडी तालुक्यांतल्या कलमीस ह्या फिगर्सीन तो वावुरता. जायतो किलोमिटर गाडयेसून आमचे मदें आयिल्लो आसा आनी आमच्या ह्या नोवेनाक तो व्हडा खोशयेन आयिल्लो आसा. देखून तुमच्या नांवान हांव फादर विकी मेंडेसाक खरेच भाशेन येवकार दिता. फादर तुमकां माये मोगाचो येवकार आनी सुरदेकूच तुमकां म्हणटा देव बरें करूं. इतल्या पयसान तुमी आयल्यात देखून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाचो विशय जावन आसा गांवाघरांतान पयस आसा तांचो अदीक मोग करूंक. ह्या विशयाचेर ह्या मिसांत आमी नियाळ करतल्या. भावार्थान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय गांवघरांत थावन पयस आसलेल्या अदीक मोगान वेंगूंक आमचेशी राव. आयज जायतो लोक आपलो गांव घर सोडून पोटाक लागून आमच्या गांवांनी आयल्यात. थोडीं आमच्या घरान कामांक आसात, थोडीं वाव धंद्याक आदार दितात. जायते आमचे रस्ते घरां बांदतात. एका उतरान सांगचें म्हटल्यार चडसो लेबर क्लास लोक जो आमच्या गांवांनी आसा तो आमच्या देशाच्या दुसऱ्या प्रांतांतलो आसलेलो आसा. तर क्रिस्तां कशी जेजूच्या पाटलावदारा कशी आयल्या सवे आमची वागणूक आनी संबंद कसो जावचो हाचेर आयज आमी नियाळ करतल्या. तर ह्या मिसा भेटेन सगळीं जी गांवघर सोडून पयस गेल्यात तांकां सुरक्षीत राख म्हूण आमी तांचे उदारपसन जावचें म्हूण मागतना आमी गांवघरां थावन पयस आसलेल्या मानान लेगून आनी मोगान वागूंक आमची काळजां हुस्क्यान आनी मोगान भर म्हूण जेजू लागीं ह्या पवित्र मिसा भेटेन मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायतीं आमची भाव भयणां जी भायल्यान आयिल्लीं आसात ती आमचे मदें रावतात, आमचे मदें वावर करतात आनी आमचें जिवीत बरें जावंक ती आमकां मदत करतात. असल्या लोकांचो आमी उपकार आटयता काय. असल्या लोकांक तो मोग जो आमचो सपोर्ट आसा तो आमी तांकां दिता काय. तांकां आमी कसल्या नदरेन पळयता. ती भायल्यान आयल्यात म्हणून आमचेहून ती दुसरी दिसतात वा आमचे पासून ती दुसरे उलयतात. तांचे वागणें वेगळें जाता. ती उलयतात वेगळी, तांचे परंपरा वेगळी आसा म्हणून आमी तांकां कशी पळयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी म्हणटा सगळ्यांक आमकां देवान एक सारकी ह्या संवसारांत रचलेली आसात. आमी सगळीं भाव भयणां आसा, पूण तरी आसतना जेजूची पाटलावदारां आमी आसा. पूण आमी ह्या आमच्या भाव भयणांक म्हाजो भाव म्हजी भयण कशी आमी मानून घेवंक आमी पाटी सरता. ह्या नोवेनान आमी भितर सरलेले आसा. मिसांत आमी वांटो घेता. कितके पावटी आमी खालते जाता, कितके पावटी आमी त्या आमच्या भाव भयणांचो मोग करूंक तांच्या मदतीक फुडें धांवन आमी वयता. थोडोसो वेळ उगीच रावया आनी नियाळ करुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी भोगसने मागुया. सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून आमी सगळीं सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदां सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. प्रार्थूया. सोर पदवेदारा देवा, तुवें भासायलोल्या सोडवणारा बऱ्या करण्यांच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळोंक वयच्याक आमची काळजां सदां जागी दवर अशें ताच्या सांगाता सर्गींच्या राज्यांत सासणांचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासना. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांतलें वाचप. आपल्या पातकांच्या फारीकपणांक तो म्हज्या तोंबूच्या दाराशी एक मेंढरो घेवन येतलो आनी प्रतिदान करतलो आनी याज्ञीक हे भेटे वरवीं ताची शुद्धी करतलो आनी देव ताका बक्षितलो. तुमी कानांच्या गांवांत पावतोच आनी तुमी कसलीं फळ झाडां लायतात तेन्ना पयलीं 3 वर्सां तांची फळां रिती प्रमाणे अशूत अशें समजूंक जाय आनी 3 वर्सां ती खावची न्हय. 4थ्या वर्सा सगलीं फळां म्हाका सर्वेस्पराक एक दिनवासनेची भेट कशी ती भेटोवची, पूण 5व्या वर्सा तुमच्यान ती खावं येत. हे परी सगल्या तुमच्या झाडांक पुष्कळ फळां जातलीं, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर. रोगता सयत तुमी मांस खावचें न्हय, कसलोच जादू करूं नाकात. तुमच्या कांसुला वयर माथ्याचे केंस कातरूं नाकात, खाड कातरूं नाकात. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. जबाबगीत गायन क्रमांक 65 पान क्रमांक 53. हिम नंबर 65 पेज नंबर 53. Wow.
आम्ही सगळी शुभवर्तमान ऐकूंक उबी रावया. गायन क्रमांक 109, पान क्रमांक 76, हिम नंबर 109, पेज नंबर 76. सगळ्या देशातल्या लोकांक शिकोवन आनी स्वताका संसार सोडून हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणटा सोबी. हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मातयो परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. एक अस्तरेचो भावार्थ. आनी जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कडसरून गेलो. आनी कानाची एक अस्तरेन त्या गांवांतली भायर येवन अशी हुयेल मारली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कर. म्हजे धुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन तिका तो उपकार कर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता अशें ताचे कडेन शीस परातून मागोवंक लागले. पूण ताणें प्रतिपाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराब्याच्या सांडलेल्या शेळ्या सरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताच्या मुखार सरपटली. सायबा, म्हाका पाव, तिणें म्हणलें. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचे खाण काडून सुन्याच्या पेट्यांक दिवंक सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या धन्याच्या मेजावेले धरनीर पडटा ते कुडके सुन्यांचे पेटेय खातात. तेन्ना प्रतिपाळून जेजून तिका म्हणलें, हे अस्तरे, तुजो भावार्थ व्हडलो घे, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखण तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताते म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मिसांत आमी नियाळ करता जी आमची भाव भयणां आमचे मदें आसात, जी भायली भाव भयणां आसात ती आमचे मदें रावतात, त्या भावा भयणींच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां अशें सांगलेलें आसा, व एक वाक्य अशें आसा, वी आर ऑल पिलग्रिम्स ऑन दीस अर्थ. ह्या संवसारांत आमी सगळीं पिलग्रिम्स आसा. कोणूच एका जाग्यार रावना. आमी हांगासर तुमी जी बसलेली आसात ती तुमी भायली काजार जावन हांगासर आयलेली आसात. म्हटल्यार तुमी खंयच्यान ना खंयच्यान तरी काजार जावन हांगासर रावंक आयलेली आसात. आमी मोगाच्या भाव भयणीनो एकाच जाग्यार रावना, पूण एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार वयता. कित्याक आमचें पोट भरोवंक, आमचें जिवीत बरें जावंक आनी आमच्या कुटुंबान
तो एकवट आसोंक तो मोग आसोंक. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या कोरोनाच्या काळार जेन्ना लॉकडावन आसलेले तेन्ना ही आमची भाव भयणां जी आमचे मदें कामांक आसात, जी आमचे मदें रावतात, ह्या भाव भयणांचो तांचे जिवीत कशें आसलें, कितके अडथळे तांच्या जिवितांत आयले. जायत्यांचे काम गेलें, जायत्यांक तांच्या घरा वचोंक तांकां गाडी मेळना जाली, जायत्यांच्या लागीं पयशे नासले, जायत्यांक जेवण खावन तांकां जेवंक पोवन तांच्या घरान कांय नासलें. असल्या परिस्थितीन मोगाच्या भाव भयणीनो, थोडी आमची भाव भयणां जी आमचे मदें रावतात, जी भायल्यान आयिल्ली आसात, तांची जिवीत आसलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं ह्या संवसारान पिलग्रीम कशी आसाव, मायग्रंट कशी आसाव, पूण आमकां दिसता की आमचे मदें जी लोकां दुसरीं लोकां येवन रावतात ती आमचे पासून ल्हान आसात, आमचे पासून ती गरीब आसात, म्हणून आमकां तांकां पळोवचो आमचो दृश्टीकोन वेगळो जाता. आनी म्हणून तांकां आमी मानान लेखिना, तांकां जाय तो रिस्पेक्ट आमी दिना. कित्याक आमी म्हणटा ती मनशां आमच्या उनी ती गरीब आसात, तांची परंपरा बरी ना आसा, ती बरी रावनान, अशें जायते आमी तांचे पासून उलयता आनी ताका लागून आमी तांकां रिस्पेक्ट दिना, तांकां मान दिना, फावो ती मजुरी तांकां आमी फावो करून दिना. कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो, अशें आमी करता. क्रिस्तांव आसोन, जेजूची पाटलावदारां आसोन कित्याक आमी अशी वागता, तो प्रश्न आमी आमकांच विचारूंक जाय. हर एकल्यान हो प्रश्न आपणाक विचारूंक जाय. कोण ना कोण तरी म्हजो भाव वा म्हजी भयण म्हजे लागीं कामांक येता, ती म्हजे लागीं रावता, म्हजे लागच्यान शिकता, त्या वेळार हांव त्या भावा लागीं, त्या भयणी लागीं कसो वागता, ताचे लागीं हांव कसो उलयता, ताका फावो ती मजुरी हांव फावो करता काय. हे प्रश्न आसात ते हर एकल्यान आपणाक विचारूंक जाय. कॉमनली हांवें तुमकां विचारलें जाल्यार आमी ताचेर नियाळ करचे ना, पूण हर एकल्यान आपल्या जिवितान हांव खंय आसा, क्रिस्ताचो हांव मोग करता जाल्यार, जेजूचो जर हांव पाटलावदार आसा जाल्यार हांव म्हज्या भावाक आनी भयणीक कसो ट्रीट करता. आनी म्हणून जेजू म्हणटा, जसो तूं तुज्या भावा सांगाता, भयणी सांगाता तूं वागताय, ताचे सांगाता तूं कितें करताय ते तूं म्हाका करताय, अशें जेजू म्हणटा. मागीर म्हज्या भावाक आनी भयणीक जी भायल्यान आयिल्ली आसा तांच्या सांगाता हांव बरो वागना जाल्यार जेजू सांगाताय हांव तसोच वागतलो, जेजूकय हांव तोच मान दितलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें आमी उगडासान दवरूंक जाय. फ्रांसीस शावेर जो भायल्या देशांतलो मनीस भाग्यवंत, तो जर हांगासर आमचे लागीं येयन आसतो, गोंयान येयन आसतो जाल्यार आमकां जेजूची वळख पडटा आसली, आमी क्रिस्तांव जातले आसल्या ना. ताणें आमकां जेजू कोण आसा हें सांगलें, ताणें आमकां खरी क्रिस्तांव केली. तो येवच्या आदी क्रिस्तांव लोकां गोंयान आसलीं, पूण तो सांगता ती फकत नांवांक क्रिस्तांव आसलीं, फकत तांची नांवां क्रिस्तांव आमची जशी नांवां आसात तशी तांची नांवां आसलीं. तमिळनाडूक गेलो थंय फकत भावार्थ कांय ना, फकत तांची नांवां क्रिस्तांव आसलीं. पोर्चुगीज लोकांक तांकां भुलोवंक ती लोकां क्रिस्तांव जालेलीं, पूण धर्मा विशीं, भावार्था विशीं शुन्य, तांचे मदें कांय नासलें. आनी असल्या जाग्यार हो भायलो मनीस येवन आमकां भावार्था विशीं, जेजू विशीं शिकयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तेन्नाय आमी ताका कशें, तेन्नाय तेणें भावार्था विशीं शिकयलें म्हणून आयज आमी जेजूक वळखता. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, जी आमची भाव भयणां जी भायल्यान येतात, आमचे मदें रावतात, ती आमकां कितें ना कितें तरी शिकयतात. आमी फकत नेगेटीव जें कितें वायट आसा तेंच तांच्या जिवितांतले आमी वयर काडटा, पूण बरें आसा तें वयर आमी काडूंक आमी फुडें सरना, तांकां आमी खालात उडयता. जें बरें कितें आसा तें आमी तांच्या लागीं आसा तें आमी पळयना. आमी चड करून जें कितें नेगेटीव आसा, जें कितें वायट आसा ताचेरूच आमी नदर घालता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी कितें करूंक जाय, आमी कशें आमच्या ह्या भावांक आनी भयणांक आमी ट्रीट करूंक जाय, कशे भाशेन आमी तांच्या सांगाता वेव्हार करूंक जाय. जेन्ना आमी एकामेका वांगडा मिक्स जाता,
एकामेका वांगडा जेन्ना आमी उलयता तेन्नाच आमी एकामेका लागच्यान शिकता. तेन्नाच आमकां हांव खंय कमी पडलां तें हांव समजता. जर तर हांव दुसऱ्या जाग्यार वचना, जर हांव मुंबयक वचना, दिल्लीक वचना, कलकत्ताक वचना आनी ती लोकां कशीं रावतात, तांणी कितके डेवलपमेंट केलां, ती कशी शिकतात हे आमी जर पळयना जाल्यार आमी आसा तशींच रावता. आमी तो बायन पडलेलो बेडूक ताचे विशीं जाणा. जो पर्यंत त्या बांयतल्यान तो बेडूक भायर येयना तो पर्यंत ताका जग कितें आहा हें समजोचें ना. आनी तशीच आमची मोगाच्या भाव भयणींनो मेंटेलिटी जाता. जायते फावटी आमी कितें करता, आमी म्हणटा आमचीच परंपरा बरी आसा, आमचोच कल्चर आसा, आमचीच जी वागणूक आसा आमी आसा तेच आनी कोण आमच्या ओन बरो ना अशी आमची मोगाच्या भाव भयणींनो मानसिकता जाता. जेन्ना आमी भायर वयता, दुसरी लोकां कशीं रावतात, ती कशीं वागतात, कितें तांणी केलां, जो पर्यंत आमी पळयना तो पर्यंत मोगाच्या भाव भयणींनो आमी ओपन मायंडेड जायना. आमी आसा तशींच रावता. आनी ताका लागून जी मनशां, जी भाव भयणां आमचे लागीं कामाक येतात, आमकां सपोर्ट करतात, तांकां हे जेन्ना आमी भायर वयतले आनी सगळें करतले आनी जेन्ना आमची भाव भयणां येवन आमचे मदें रावतलीं तेन्ना आमचे दोळे उगडतले आनी तेन्ना आमी तांकां बरे भाशेन तांच्या सांगाता उलयतले. आमची वागणूक तांच्या सांगाता बरी आसतली. हे मोगाच्या भाव भयणींनो आमी आमच्या जिवितान करूंक जाय, हर एकल्यान करूंक जाय. नाजाल्यार आमी फकत नांवांक क्रिस्तांव, आमी फकत नांवांक इगर्जीन येता. जर तर आमच्या जिवितान बदल जायना, जर तर हांव खरेंच देवाचो मोग करिना जाल्यार मिसाक येवन मागणे करून कांय फायदो ना. आमच्या जिवितान बदल घडोवंकूच जाय. आमच्या जिवितान आमी देवाचो मोग करूंकूच जाय. जर तर हांव देवाचो मोग बरे भाशेन करिना जाल्यार म्हज्या भावाचो आनी भयणीचो हांव केन्नाच मोग करूंक शकचो ना. देवाचो पयलो मोग करूंक आमी शिकोंक जाय. फ्रांसीस सावेरान तेच केले पयले. देवा विशीं त्याने वाचलें, देवाचो मोग केलो आनी म्हणून तो ह्या गोंयांत, ह्या भारतान येवन ताणें देवाचें उतर बरे भाशेन परगटलें. वय मोगाच्या भाव भयणींनो, आयची वाचपाय आमकां तेच सांगतात. लेविटिकस शास्त्रांतले जुन्या करारांत आमी पळयता, देव ह्या लोकांक इस्रायल परजेक सांगता, तुमचे जी भायली लोकां आसात तांच्या सांगाता बरी वागात. तुमी उगडासान दवरात इस्रायलच्या लोकांनू. तुमी एक पावटी इजिप्तान आसल्यात तेन्नाय दुसऱ्या लोकांच्या हाता खाल आसलेल्यात. आतां तुमकां हांवें सोडयल्यात आनी तुमकां हांवें बरो जागो दिला, तुमकां कितें जाय तें हांवें दिलां. आतां तुमच्या सांगाता जी लोकां आसात, तुमच्या सायडीक जी लोकां रावतात, तांकांय तुमी बरी वागणूक दियात. कित्याक हांव जावन आसा तुमचो देव. जशें हांवें तुमकां दिलां तशेंच तुमी तुमच्या त्या सायडीक रावतल्या तुमच्या भाव भयणींक तुमी दियात. वय मोगाच्या भाव भयणींनो, हे आमी आमच्या जिवितान सदांच उगडासान दवरूंक जाय. बायबल वाचलें जाल्यार आमी केन्नाच पातक करचें ना. बायबल वाचलें जाल्यार केन्नाच आमच्या भाव भयणां विरूद्ध आमी उलोवचें ना. बायबल आमी जर देवाचें उतर जर आमी वाचलें जाल्यार केन्नाच जी आमची भाव भयणां आमचे मदें रावतात तेन्ना तांकां आमी केन्नाच आमचे ओन खाला आसात ही केन्नाच आमी म्हणचें ना. मोगाच्या भाव भयणींनो, आयच्या शुभवर्तमानांत ती आमी पळयता, जेजू हो सिदोन, तीर आनी सिदोन ह्या प्रांतान, ह्या जाग्यार, ह्या गांवार पावलेलो. आनी थंय ही सगळीं अनभावार्थी लोकां रावतालीं, जुदेव लोकां रावनासलीं. जेजू ह्या तीर आनी सिदोन ह्या जाग्यांतल्यान वयतना काना गांवांतल्यान एक ती अस्तरी जेजू लागीं येता आनी ती जेजू लागीं मागणें करता. म्हणटा, सायबा म्हजी काकूट कर, म्हजे चेडवाचेर देवचार बसलेलो आसा, त्या म्हज्या चेडवाक बरें ना, तूं ये आनी तिका बरें कर. पूण जेजू कितें सांगता, हांव तुजे पासत न्हू, हांव फकत इस्रायल परजे पासत, हांव फकत देवान विंचून काडलेल्या जुदेवा पासत हांव हांगासर आयलेलो आसा. तूं अनभावार्थ्या पासत हांव आयलेलो ना. आयज पर्यंत जेजू विशीं आमी कितें आयकलां, जेजू सगळ्या पासत, ल्हाना तशें व्हडल्यांक, खंयच्याय धर्माच्या सगळ्या लोकांक, सगळ्या मनशां पासत जेजू ह्या संवसारांत आयला म्हणून. मागीर आयज जेजू अशें कित्याक म्हणटा, हांव फकत जुदेवा पासत आयला, तुजे पासत येवंक ना, तूं म्हजे लागीं येवन कित्याक मागताय. आमची उतरां मोगाच्या भाव भयणींनो, आमच्या भाव भयणांक तशींच जाता जायते पावटी.
गोंयान आमी पळयता ह्या कोरोनाच्या काळार जायती मदत लोकांक दिताली. जायते आमी म्हणटा जें कितें आमच्या घरान लागता, जे तांदूळ लागतात, तेल लागता आनी कितें जे आमकां सगळें आमच्या घरान लागता, तशी गोंयान जायती आनी दुसऱ्या भारतान पुऱ्या संवसारान ताचें वांटप जातालें. पूण गोंयान एक मनीस असो जेन्ना वांटताली, इगर्जींतल्यान जेन्ना अशें धान्य वांटलेलें, तेन्ना एक मनीस येता आनी सांगता, ह्या भायल्या मनशांक तुमी कित्याक दितात? ती क्रिस्तांव न्हय. पूण मोगाच्या भाव भयणींनो, तांकांय पोट आसा. लॉकडावनाक लागून, कोरोनाक लागून सगळ्यांची कामां बंद जाल्यात, सगळ्यांची मिळकत आसा ती बंद जाल्या. तेन्ना आमी क्रिस्तांव कोण आनी दुसऱ्या धर्माचो कोण ल्हान, कोण भायलो, कोण भितरलो हें आमी विचारूंक जाय ना. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमच्यान केन्नाच आमच्यान तें विचारूंक जावचें ना. पूण जेजू मोगाच्या भाव भयणींनो आयज सांगता, हांव फकत जुदेवा पासत ह्या संवसारांत आयला, तुजे पासत न्हू. अशें मोगाच्या भाव भयणींनो जेजू त्या ऑस्तरेक कितें म्हणटा. आनी अशें म्हटल्या उपरांत ती ऑस्तरी वचना, तिका अकमान जायना, ती भियेना आनी परतून जेजू लागीं मागता, ना जेजू, म्हजी काकूट कर, म्हज्या चेडवाक बरें ना. तूं फकत एक उतर मनवतीचेर तूं हात दवर आनी म्हजें चेडूं बरें जातलें. पूण मोगाच्या भाव भयणींनो जेजू म्हणटा, हांव फकत जुदेवा पासत आयला. ती बायल थंयसून वचोंक तयार ना. आनी जेजू तिका सांगता, जें कितें भुरग्यांचें जेवण आसा तें सुन्यांक वा कुत्र्यांक घालूंक आमी दिनाव आनी तें बरें न्हय. जें आमी खाता, आमी उपाशी रावन आमी कुत्र्यांक जर जेवण घालता जाल्यार तें बरें न्हू. कित्याक जेवण आसा, शीत आसा, दाळ आसा, कडी आसा, ती आमकां मनशांक खावंक आसा. आनी तीच जर काडून आमी कुत्र्यांक घातले तर ती बरी दिसता ना, बरें दिसोचें. आनी म्हणून जेजू अशें तिका सांगता, हांव फकत जुदेवा पासत आयलेलो आसा. आनी ह्या लोकांक ही जी काना गांवांतली जी बायल आसली, ही तीर आनी सिदोन प्रांतांत त्या जाग्यार अनभावर्ती लोकां रावतालीं. आनी हे जुदेव लोक त्या लोकांक भायली लोकां कशीं समजतालीं, खायली लोकां कशीं समजतालीं. आनी म्हणून तांणी नांवां दवरलेलीं. आमी जी भायल्यान लोकां येतात तांकां नांवां दवरता न्हू, तांकांय आमी अशुद्ध अशीं म्हणटा न्हू. जायतीं नांवां मोगाच्या भाव भयणींनो ह्या भायल्या मनशांक आमी दिता. तीच नांवां ह्या जुदेव मनशांनी ह्या तीर आनी प्रांतान रावतल्या लोकांक दिलेलीं. ह्या काना गांवांत रावतल्या लोकांक नांवां दिलेलीं, तांकां कुत्रे अशीं म्हणटालीं. आनी म्हणून जेजू हें उदाहरण तिका दिता आनी म्हणटा, भुरग्यांचें जेवण काडून त्या कुत्र्यांक दिवचें न्हय. आनी ती बायल, त्या बायलेक लज दिसना, त्या अस्तरेक लज दिसना. ती कितें करता, जेजूक सांगता, वय सोम्या, जे मेजा वयले जो सोमी जे बसोन खाता आनी जी हाडां खाला पडटात ती सुनी खातात न्हू. हो प्रश्न ती जेजूक घालता. जे मेजा वयले जे मनीस खाता आनी जे थोडे खाला पडटा तेय सुकणी खातात न्हू. हो प्रश्न ती जेजूक करता. मोगाच्या भाव भयणींनो, ती आपणाक मानून घेता की हांव सुनी आसा, हांव खालती आसा. म्हाका ती लोकां सुनी म्हणटात म्हणून म्हाका गर्वान वयर म्हाका दवरूचो ना. म्हाका आसा थंय म्हजे पांय जमनीर दवरता, पूण तूं म्हज्या चेडवाक बरें कर. आनी हो तिचो भावार्थ पळोवन जेजू त्या अस्तरेक सांगता, जाव तुज्या भावार्था प्रमाणे, तुका बरें जाव तुज्या भावार्था प्रमाणे. मोगाच्या भाव भयणींनो, ह्या अस्तरेच्या भावार्थाक लागून आयज तिचें चेडूं बरें जालें. तिच्या भावार्थाक लागून, आवयच्या भावार्थाक लागून तिचें चेडूं आयज बरें जालें. आमी मोगाच्या भाव भयणींनो, आमचो कितको भावार्थ आसा, देवाचेर आमचो कितको भावार्थ आसा. आमच्या भावार्थाक लागून आमची कुटुंबां कितकी बदललेलीं आसात. आमच्या कुटुंबान जर शांती ना जाल्यार आनी त्या कुटुंबांतलो एक वांगडी येवन हांगा इगर्जेन मागणी करता आनी कितक्यांची कुटुंबां, ते कुटुंब ज्या कुटुंबान शांती ना ते बदलला गाय. त्या कुटुंबान शांती नासली त्या जाग्यार आतां शांती आसा गाय. कोणीय आमचो आत्मान केलो जाल्यार, जेजूनय आमचो आत्मान त्या जाग्यार जर हांव आसतो, त्या जाग्याचेर जर तूं आसतोय जाल्यार
म्हाका आत्मान जालो म्हणून हांव तो जागो सोडून पयस वयतो, कित्याक जेजून म्हजो आत्मान केलो म्हणून, जेजून म्हाका सुने म्हटलें म्हणून हांव तो जागो सोडून वयता आसलो, पूण ती अस्तरी वचोंक ना, कित्याक तिका जाणा आसलें जेजू हो देव आसा आनी तोच म्हाका बरो करतलो, तोच म्हज्या धुयेक बरो करतलो म्हूण ती जाणो आसली आनी म्हणून ती थंय रावली. आमकांय मोगाच्या भाव भयणींनो तशेंच रावंक जाय. आत्मान आमी सोसूंक जाय, आमी खालती जावंक जाय, तेन्नाच आमच्या जिवितान विस्मितां घडटलीं. आमी कश्ट आनी दूख सोसूंक जाय, तेन्नाच मोगाच्या भाव भयणींनो आमच्या जिवितान विस्मितां घडटलीं. नाजाल्यार आमी आसा तशींच रावतल्या. आमच्या जिवितान आमी चॅलेंज घेवंक शिकोंक जाय, आमी फुडें पावलां मारूंक आमी शिकोंक जाय. आमी देवा लागीं येवन देवा आमची काकूत कर, आमकां बरें कर म्हणून आमी देवा लागीं मागोंक जाय. फ्रांसीस सावेरान कितें केलें मोगाच्या भाव भयणींनो? तेंच केलें. तो आमचे मदें येवन तो अनवळखी मनशां मदें गेलो. ताका वळखीची कोणूच मनशां नासलीं, पूण त्या जाग्यार सगळ्या जाग्यांनी वचोन देवाचें उतर ताणें परगटलें. सगळ्यांक भावार्थ कितें आसा हें शिकयलें. आमकांय मोगाच्या भाव भयणींनो तशें करूंक जाय. तो इतक्या पयसतावन मनीस आयलो, भाग्यवंत आयलो आनी ताणें आमकां जेजू विशीं शिकयलें. आमी कितके फावटी भायर वचोन वा आमच्या भायर वचूची गरज ना, कितके फावटी आमी आमच्या कुटुंबांनी देवाच्या उतराचो वापर आमी करता. कितके फावटी आमी जशें जेजू सांगता तशें आमचें जिवीत आमच्या कुटुंबांनी आमी जियेता. मोगाच्या भाव भयणींनो दर एकल्यान हो प्रश्न आपणांकूच विचारूंक जाय. ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना जी आमची भाव भयणां आमचे मदें आसात, आमचे पासत वावुरतात, तांचो आमी मोग करुया, तांकां आमी मान दिवया. कित्याक ती जर आमचे मदें ना जाल्यार आयज आमची घरां बांदून जावची नात. ती जर आमचे मदें ना जाल्यार आमचे रस्ते बांदून जावचे नात. ती जर ना जाल्यार आमचे शेतांनी वावर करूंक कोण नासतलो. ती जर ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणींनो आनी जायते जी कामां ती आमची भाव भयणी करतात ती जावची नात. आनी ती जर जावंक जाय जाल्यार आमी तांकां मानान लेखूंक जाय आनी तांकां आमी फावो तो मोग दिवंक जाय. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं जावंक खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या शेळयां सवे गवळी कशें मुणयारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या, जातीच्या, देशाच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारके काळीज मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागुया, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातीचो वो कसलेच तरेचो भेदभाव करिनासतना दर एका नागरिकाचे उदारगती खातीर वावरूंक आनी फावो तो उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागुया, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. आपले गांवघर सोडून पोटाक लागून आयलोल्या सवे मनीसपणान वागूंक आनी तांच्या हक्का खातीर आमी वावरूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागुया, तुझ्या भुरग्यांची मागुया. कोविड-19 ह्या महामारींतली आख्ख्या संवसाराक मेकळी कर आनी खास तरेन जायते आपलो गांवघर सोडून आयलोल्या भाव भयणीची नोकरी ना जाल्या, थोड्यांचो धंदो बंद पडला,
तांकां फावो ती नोकरी मेवल्या पुरो आनी वावर धंदो परत सुरू करूं तांकां सवलती मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया, तुझ्या भुरग्याची मागणिया. थोडोसो वेळ उगीच रावन आमची वैयक्तीक गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. बोमोगाळा जेजू, ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं दयेन आयकून घे. हे आमी मागताव त्याच क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गायन क्रमांक 134 पान क्रमांक 85 134 पेज नंबर 85. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जा म्हूण मागात. स्वर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपोवन दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणांची सोडवण जोडूंक आमी पावशे कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करता. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनीसपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केले आनी सासणीक तारणाचे दार आमकां उगडले. हे परी धीर धरून आतां आमी आशेता ते तुवें बासायलोले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटले. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दरबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Powi darbarazo sovesporu, sworgami संसार बोला तुझ्या वैभव, उसळी तुका सोयीसोय. सर्वेस्पराची नावी येता सकाळचो,
O sorge tuka soyso. बापा, खरोच तूं तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कश्ट मारूंक सोसूंक वयच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काळस घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगटूया. Jesu melo, Jesu cibo zala, Jesu robiano. Jesu melo, Jesu cibo zala, Jesu robiano. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, ऑल्विन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका तूं प्रितीमोखान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आनी चाकनी ह्या फिगोर्जेंतान मरण गेलेल्या जणेकले आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपण वेले, जशी पवित्र स्नाना वरवीं शीस बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्या तेरा आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पर सोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान तुजे ती सपोती, भाग्यवान दोन मृत आनी सर्व काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. येशू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू गोरवी, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी भावार्थान म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी सारका जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां टाळणेन पडत दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान वतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक सोडगी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे परमाने तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकाक माये मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमच्या आमची सोम्या जेजू काकूत कर. क्रिस्ताची कुडीन रक्ताची देवाचे शिळे आमकां संवसाराचे पाप शेवतल्यांक काडटले सासनांची आमची काकूत जिवीत कर. मेळो. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या केन्ना म्हाका पावना फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. बाबूय खोशी बोसा मोच्या कुडी रोगतान खोशी दादोसाया मोच्या चेवड्या गेया बाबूय खोशी बोसा मोच्या कुडी रोगतान खोशी दादोसाया जेसू जेसू जिवी तुझे जामी जिवीत आमचे Jesu, Jesu, jiwi tuझे सावधी जिवीत आमचे मुंडो मोडून वाटात जीवन भरून वचप तुम्ही सुंडो जाया दुसऱ्या जीवन भरप मुंडो मोडून वाटात जीवन भरून वचप तुम्ही सुंडो जाया दुसऱ्या जीवन मोरा जेसू जेसू जिवी तुझे चांगली जिवीत आमचे जेसू जेसू जिवी तुझे चांगली जिवीत आमचे म्हजी कुडी वांगडा तुमचे स्थिराव दियात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोन दियात म्हजी कुडी वांगडा तुमचे स्थिराव दियात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोन दियात जेसू जेसू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे Jesu, Jesu, jiwi tuझे
सायबी वाड्यात गांवां शारांत उपास तपास काडात तांचो हुस्को गोरा तुमचे भोवती सायबी वाड्यात गांवां शारांत उपास तपास काडात तांचो हुस्को गोरा जेसू जेसू जिवीत तुजें जिवीत आमचें जेसू जेसू जिवीत तुजें जावं जिवीत आमचें कोणी भोगतात कितली पडून चेपल्यात कितली मोजेच गाडी सोडून उगलून वोसा कोणी भोगतात कितली पडून चेपल्यात कितली मोजेच गाडी सोडून उगलून वोसा जेसू जेसू जिवीत तुजें जावं जिवीत आमचें जेसू जेसू जिवीत तुजें जावं जिवीत आमचें प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, सासणांच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदीं आमी जियेताना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तगतल्या देण्यांक लोकदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. खेरीज भशेन मोशे दिनवास आयच्या दिसा रेडीच्या लोकांक आयच्या मिसाची आनी नोवेनाची मांडावळ ताणेन सारती पावयल्या देखून. तशेंच मोशे दिनवास फादर विकी मेंडिसाक कलमिसान आमचे मदें आयज आशिर्चालो आनी आमचे खातीर ताणें मीस वेडिले आनी देवाचें उतर परगटलें. फादर, वेळ काडून तूं हांगा आयिल्ल्या खातीर आनी आमकां हें मिसाचें बलिदान भेटयल्या खातीर आनी देवाचें उतर परगटल्या खातीर आमच्या ह्या गांवच्या नांवान आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां गॉड ब्लेस यू म्हणटा. आनी खेरीज भाशेन 3 तारखेक आमच्या फेस्ताक येयात म्हणून आमी तुमकां आनी एक फावट आमंत्रण दिता. तशेंच बुधवारा दिसा सकाळीं हांवें सांगलें त्या वाड्यांनी येवचें खेरीज भाशेन साफ सफाई करूंशाक. रेडी, आर्ली, न्हंयशियाड आनी मडेवाड तशेंच खायलो वाडो वयलो वाडो वचोन ताणें येवचें म्हूण हांव विनंती करतां. थोडीं जाणां तरी येवन ही इग्रोस नितळ करात. आजून जायते काम आसा आनी नितळ करूचें आसा. तशेंच त्याच दिसा बुधवारा दिसा सांजची PPC मेंबरांनी पार्टी रावचें. आमकां फेस्ताची तयारी करची आसा देखून सगळ्या मेंबरांनी थोडो वगत मीस जातकच पार्टी रावचें. तरणाट्यां खातीर 1 दीस दिलेलो आसा. त्या तरणाट्यांनी ताची जबाबदारी घेवची. भुरग्यांक घेवन 80 तरणाट्यांचे ऑफिशियल्स आसात जावं एनिमेटर कोऑर्डिनेटर कोण आसात तांणी खेरीज भाशेन मीस जातकच पार्टी रावचें आनी आमकां मेळचें. कित्याक 4 आनी 5 तारखेक तुमचे खातीर नवसणीन मिटींग आसा. तुमची नांवां तांकां दिवची आसात. तशेंच फेस्त दिसा पयल्या आनी दुसऱ्या मिसाक फुलां लावंक
आमकां 4 भुरगीं जाय ती कोण व्हॉलंटियर रावंक सोदतात त्या भुरग्यांनी मिस जातकूच आमकां मेळची. देव बरें करूं. निमण्या आशिर्वादा खातीर आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे सगळ्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचोन्यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Francisca verba que volta, tu sondosos varu denticia, tu amso patron di vortota, sambalam ca ista Jesucia, tu amso patron di vortota, sambalam ca ista Jesucia. Bagi vota, saiba safra si shavera. Ono dota, Inicia posna. Bagi vota, saiba safra si shavera. Ono dota, Inicia posna. Sopra si sciaverono dota, dura croce su ciabolicia, mawakna tu amcia agata, sarduna kaya sremogacia, mawakna tu amcia agata, sarduna kaya sremogacia. Bagi vota, saiba safra si shavera. Ono dota, Inicia posna. Bagi vota, saiba safra si shavera. Ono dota, Inicia posna.